The Cerula Comunidad has said all actions related to the allocation of 6,200 square meters of land in survey number 179/1 at Pena de França allotted to Porvorim Yuva Welfare Trust are compliant with applicable laws and procedures. The Comunidad also refuted all charges leveled against them by the All India Trinamool Congress and stated that allegations regarding the allotment process of land are entirely baseless and misleading. क्लॅरिफाय करता एडमिनिस्ट्रेटर तेजर एडमिनिस्ट्रेटरान कोणाची ऑब्जेक्शनां म्हाका दिसता 5 कितें तरी ऑब्जेक्शनां आयिल्लीं ती एडमिनिस्ट्रेटरान तिजर हियरींग घेतलां नोटिसी काडल्या हियरिंगाय घेतल्या तेंची आनी डिस्पोज केल्या सगळीं ऑब्जेक्शनां आनी तेज्या उपरांत मागीर एडमिनिस्ट्रेटरान फायल आमकां कुंबलें धाडल्या फॉर जनरल बॉडी 22 जून आमी जनरल बॉडी घेतल्या ह्याच फायलीचेर हे जनरल बॉडीक उणेंत ते उणें शेमोल लोक आहले तितून एक 3-4 जाण आहले तेंच्यांनी ऑब्जेक्शनां घातलेलीं आमी तेंची ऑब्जेक्शनां नोटूय केल्लीं आनी म्हाका दिसता तेच मनीस जे पळय एडमिनिस्ट्रेटर ऑफिसरान ऑब्जेक्शनां घातलेलीं तेच मनीस येवन हांगासर ऑब्जेक्शन करताले पूण सगळ्या गांवकारांनी तेन्ना तेंची ती ऑब्जेक्शनां तेंची घेवची न्हू म्हणून घेतल्या आनी ते पास करून ती फायल पास करची म्हणून परतून एडमिनिस्ट्रेटर जावची म्हणून हें रेजोल्युशन घेतलेलें आहा. इट इज सगळें आतां जनरल बॉडीन की गांवकार डिसायड करता बाबा प्लॉट दिवचो की ना दिवचो पळय तो आनी हे जनरल बॉडीन उणें ते उणें शेमोल लोक आहले आनी शेमोल लोक तितूंतले फकत 4 जाण सोडची जाल्यार उरलेल्या सगळ्यांनी सांगलां की बाबा फायल पास करात आनी एडमिनिस्ट्रेटराक धाडात फॉर फर्दर प्रोसेस. तेज्या उपरांत मागीर जेन्ना आमी एडमिनिस्ट्रेटराक फायल धाडल्या तिचो सार मागीर एडमिनिस्ट्रेटर मागीर आर्टिकल 325 इन्स्पेक्शन काडटा. एडमिनिस्ट्रेटरान इन्स्पेक्शन काडलां अंडर 325 इन्स्पेक्शन जालां डिमार्केशन सगळे पॉयंट्स चॅक केल्या आनी फायल मागीर परतून एडमिनिस्ट्रेटराक गेल्या आनी आतां फायल थिचरूच आहा. आमी हिचरूच वायोलेशन करूंकूच ना. वी आर गॉन एज पर द रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट 2017 नोटिफिकेशन येयला तेंचो प्रोसेस आहा कहो करचो पळय एज पर दॅट आमी सामकें त्याच रुला प्रमाणे तेणी पळय फ्रेम केल्या त्याच हेज्या प्रमाणे आमी गेल्ल्या आमी कांयच वायोलेशन करूं ना आनी हांव नबा ते त्राजन कित्याक लागून तेजो कितें इंट्रस्ट आहा पळय हें सगळें बेश्टें हें करपाक. Like, subscribe and get notified.